हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो देड झाली आता आणि हांव आतां न्हावून बी आयलें आनी ब्लॉग करता आता. लेट जालो कारण जेवण बी करता म्हणल्यार टायम जालो म्हाका. सुंगटाचें हुमण केलां हांवें आनी मेथीची भाजी केल्या आनी मम्मी आतां हें करताली, फ्राय करताली नुस्तें. सो काल हाडलेलें कदिशान नुस्तें आनी ताका न्ही आतां 3 दीस सुटी आसा, काल आयज आनी फाल्यां. सो काल तो गेल्लो फोंडें म्हटल्यार तो सर्विसींग करपाक गेल्लो आपली गाडी, बट तेजें काल तें काम जावना. सो येता तेणी मागीर नुस्तें हाडलें बेगीनूच आनी मागीर आयज गेलो तो परत. सो आयज जालें तेजी सर्विसींग करून. सो मोडसो हाडलेलो तेणी, कल्ली हाडलेली आनी सुंगटां हाडलेली. सो सुंगटां हांवें दवरली फ्रिजान. सो कल्ली बी फ्राय केली आनी पयर न्ही बांगड्याचें हुमण आसलें. सो काल आमी तेंच खालें. आयज मागीर सुंगटां काडली ती फ्रिजाची आनी आयज हुमण केलां. आनी मोडसो हांव खायना म्हण तेणी म्हाका कल्ली हाडलेली. म्हाका तितकी लायक ना तो मोडसो बी. सो आतां बारीक बारीक पीसीस आसा. ते पयल्यार अशें दिसता की चिकनाचे पीसीस कशे, बट एकूच कितें आसा दिसता. बट कल्ली आसा न्ही, सो म्हणून आतां प्रॉब्लेम ना, कल्ली खातली. आनी हांव वॅज जेवतलें कारण आयज रथसप्तमी न्ही. सो हळदी कुमकूम आसा आयज. दिदीलो बी आयज आसा. सो ते लास्ट रावलेले कारण बाबूची बी एग्जाम आसली. सो ते सोंपसर रावले एग्जाम बी, कारण मागीर बोवाळ गडबड जाता न्ही, स्टडीचें कॉन्सन्ट्रेशन मागीर वयता न्हू म्हणून. सो आयज हांव वचपाचें तिंगेर. आनीकूय आसा, पळोवया खंय खंय पावता तें. आनी आयज कोणाचो न्यू बी कोण मॅरीड जाली ती फर्स्ट समज मकर संक्रांती दिसा करपाक मेळना जाल्यार आयज करता न्ही ती. सो आयज आसा न्यू सुद्दां कोण मॅरीड आसा तेंचे. सो वयतली आमी. सो तुमकां बी दाखयता हांव हुमण बी केलां तें हांवें आनी भाजी बी दाखयता. आयलें हांव आतां किचनान. तुमकां आयजचो हांव मेनू दाखयता कितें कितें आसा तो. आनी म्हाजो मेनू रोस आसा न्ही तो फ्रिजान आसा. सो तो चण्याचो रोस तो. सो हें हांव दाखयता नॉन वॅज. सो चालू आसा फ्राय करपाचें, दाखयता तुमकां. सो तुमी पळोवपाक शकता ही कल्ली आनी हो मोडसो आनी हे न्ही बारीक बारीक पीसीस अशें दिसता की चिकनाचे पीसीस फ्राय केलेल्या भशेन, बट तें चिकन न्ही, मोडसोच तो. आनी हांवें न्हू सुंगटाचें हुमण केलां. पळया बिमला बी घालून. सो काकीन न्ही बिमला दिल्ली पयर, सो ती फ्रिजान दवरली बरी करून. आनी मेथीची भाजी केल्या. टमाट न्ही तितून मातशें कमी पडलें म्हणून हांवें एकूच सोल घातला. सो मातशें बरें जातलें म्हणून, आमसाण बरी येतली म्हणून. आनी मम्मीन केला उकडे शीत. जालें आमचें जेवण बी आतां आनी बसले आमी आतां. आनी मेथी भाजी न्ही बरी जाल्ली. हांवें बेश्टें सोल घातलेलें म्हणल्यार टमाट म्हाका कमीशें दिसलें, म्हटल्यार सोल घालया म्हणून. खबर नासलें म्हाका दिसलेलें चड आंबट बी जायत काय म्हणून, बट ना, सारकें एग्जॅक्ट जालो फ्लेवर. तुका आवडली रे भाजी? आनी हुमण? आनी चिकनाचे पीसीस खाले? तो चिकन खायना म्हणटा. मोडसो कितें करता तूं? ते दाखय मरे तुगेलें मुसली. खंयचो फ्लेवर हाडलेलो तुवें तो? हाडचो पॅकेट घाललें. वडयलें? हाड पळोवया. आनी हो पसारो पळया, इग्नोर करा हो पसारो फाटल्यान. तो जाला हांगा आनी सकयल आनी सामको पसारो आनी बाबू न्हिदला थंय. कसली हाडल्या तेणी आयज? कसली रे फ्लेवर तो? चॉकलेट. पॅकेट खंय रे? पळय आसतलें मरे. तो सकयल आसलें पळय. तेच पळय रे, थंय आसतलें. उडयलें? थंय उडयलें आसतलें न्ही. डस्टबीन हा सकयल उडोवना आजून. चल थंयच आसतलें सकयल. सो हे पळय असलें हाडलें तेणी ते फावटी. लास्ट टायम तेणी कसलो तो लास्ट टायमचो कसलो फ्लेवर रे? लास्ट टायमचो आं? राव पळयता, 1 मिनीट आं. पॅकेट सोदून येता हांव. सोदलें आमी पॅकेट, बट आमकां मेळच ना तें. वडयलें दिसता तें डस्टबिनान. सो बरे तरेन आसा तें चॉकलेट फ्लेवर. पळयता खावन. लास्ट टायमचें खाल्लें हांवें. लास्ट टायमचें चड बरें आसलें. हें मातशें म्हाका कोडू कशें लागता. क्रंची बरें आसा पूण. उठलो रे? तो उठोन लागलो खेळपाक. तुका खंयचें बरें लागलें रे लास्ट टायमचें काय हें?
सो लास्ट टायमचे चड बरें लागले खंय ताका बी आनी म्हाका बी लास्ट टायमचे चड बरें लागले ते नासले तर म्हणून हे हाडले ते नासले खंय म्हण तेणी हे चॉकलेट फ्लेवर हाडलेले खो घेतले ते रे आनी हे अपोलो फार्मासीन मेळटा सो तुमकां जाय जाल्यार अपोलो फार्मासीन तुमकां घेवपाक शकता आमी हळडीकुकमा वचपाक भायर सरता 4:30 लागलेली भायर सरपाक आतां टायम जालो 5:30 आनी हिंचे अजून जावना बा ता करीत आहा दोनच्यान कृष्णा रेडी जालो हय असोच आतां कोण दीदी बी पळया हेका लागून आमकां लेट जाला आतां कितको टायम जाला आतां तरी बसला तो व्हिडिओ चालू केला म्हणून शांत आसा तो आतां उगी कसो बसला पळय ड्रेस दाखय मावशेन दिल्लो तो ड्रेस दाखय उबो राव टी शर्ट सकयल काड तेजें दाखय मावशेक दाखय हिरो मरे किती आवाज रे तिती लाय चल या टाइम जालो चल तिती लाय बेगीन अशेंच आमकां लेट जाता असोच पळय 8 जावपा आयली आतां आनी आमी आजून पावना दिदीगेर सगळ्यांगेर वयता म्हटल्यार लेट जालो आनी हांवें शूट करूं ना कारण परत रिपीट जातलें न्हू म्हण आसूं म्हटलें मागीर दिदीगेर पावलें की मातशें शूट करतलें आनी मागीर जालें न्हू हे इयराचें आतां लास्ट हळदी कुंकू मागीर ना आतां नेक्स्ट इयर मागीर भोंवपाचें आनी हो पळय मस्ती करता कितें आतां ताका न्हीद येवपा लागली उदो न्हिदलेलो तो आनी न्ही म्हाका तुमकां सांगपाक जाय आसलें तुमी खूब फावटी म्हाजे हे पेंडेंट पयला आसतलें एवरी टायम हांव चडशें घालताच कारण न्ही म्हाजें तें खूब स्पेशल आसा म्हाज्या खातीर करिशान न्ही म्हाका तें बेबी शॉवराक असो सरप्रायज म्हणून दिल्लें तेणी म्हाका सांगोचता तेणी की केला म्हणून अकस्मात तेन्ना घातला मागीर म्हाका मम्मी आनी दोगांय गेली शॉपिंग म्हळ्यार हाडपाक आनी म्हाका सांगोना 8 दीस पयलू न्ही रे केन्ना गेली रे तुमी 8 दीस पयलू गेल्या आनी म्हाका कांय आयडियाच नासली सो सरप्रायज तेणी घातलेलें सो म्हाजे खातीर खूब स्पेशल आसा तें म्हणून हांव एवरी टायम हेच घालता आनी 2 आसा म्हाजे कडेन गोफ टायप बट तेवूय घालपाक जाय बट म्हाका हेच घालीन दिसता फक्त म्हणून हांव घालता असं म्हटलें सांगूय म्हटलें तुमकां बी सो आतां हांव दिदीगेर वयता पावलें की मागीर तुमकां मेळटा जिजू बाबा माझा जिजू पावले दिदीगेर आनी सोमते दिदीले किचनान दिदीने पळय कितें कितें केलां खावपाक आमी ऑलरेडी कितें कितें खावन आयल्या आवय भाजी बी केल्या मो मम्मीन हाडलेलें कितें पणसाची भाजी तुमकां बी दाखयता या पणसाची भाजी केल्या ती तन्ने आसता न्ही ते पणसून बारीक आसता पळय तेन्ना जाता न्ही तेजी करता बरी मटर बी घालून केल्या मम्मीन येतना हाडलेलें आसतलें आमगेर जाता घरा खूब आनी छोले केला दिदीन ब्रेड दवरल्या कितें खीर केल्या करी शबय लागलो छोले खावपाक बरें जालें हांव खाता हांव बसला खावपाक आनी तुमी म्हणटली 8:30 जाले आनी हांव च्या पिता अशें बरें दिसतलें म्हाका फ्रेश जेवतलो रे घरा वचोन सेम क्वेश्चन म्हणटा हळदी कुंकूम जालो की ताका तोच क्वेश्चन जेवतलो रे घरा वचोन काय म्हणून म्हाका जेवपाक जाय सुंगटाचें हुमण खावपाक जाय म्हाका आनी कल्ली आसा सो आतां हें हांव थोडेंच खातलें च्या पितलें हांव हे थोडेच खातले आनी मागीर घरा वचून जेवतले मागीर मेळटा तुमकां खाता आनी टाटा कृष्णा टाटा बरो करता पळय टाटा टाटा टाटा
टाटा टाटा कपोट शिकलं. आता झाली 9:30 आणि आम्ही आता वयता घरा आणि रावले आम्ही हांगासर कधी शॉपार गेला कितें रे बा दाळ हाडपाक गेला तूर दाळ. सो फाल्यां सोमार न्हू फाल्यां म्हणल्यार दाळ करुया आनी फाल्यां आमी खंय वचपाचें आसा सो कळटलें तुमकां मागीर. आनी आतां म्हटल्यार व्लॉग म्हटल्यार एंड करुया म्हटल्यार हांगासर घरा आनी मागीर टायम मेळपाना म्हटल्यार म्हाका. कितें जालें रे मेळ्ळी रे दाळ कसलो आवाज येयलो रे बा हे ऑडियो. सो हांव म्हाजो व्लॉग न्ही हांगाच एंड करता. सो असो आसलो आयचो म्हाजो डे संडे. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्राईब करपा विसरो नाका. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय.